नमस्कार. आम्ही आज असा कुर्टी खांडेपार पंचायतीच्या माळशेवाड्या वॉर्ड नंबर 5 आणि हांगर न्ही जवळ 25 मिटरचो स्टील ब्रिज आम्ही रिपेअर करता. तो बरोच ओल्ड जावन आशिल्लो आनी लोकांनी म्हाका रिक्वेस्ट केलें कितें बेगींतल्या बेगीन रिपेअर करा, कित्याक तर भुरगीं येता शाळेन. हांगर सरकारी शाळा आसा आनी पावसान बीन एकदम त्रास जाताले, व्हडल्यान व्हडलो होल पडलेले आनी रातचे बीन एकदम त्रास जाताले, टॉर्च घेवन वचचें पडटालें. आतां तरी बरें आसा. पयलींच्या वेळार कितें जाल्लें, बायपास नाशिल्लो न्ही, तो बायपास नाशिल्ले तेन्ना लोक सगळे हीच पायवाट यूज करी. हो तांकां खूब फायदेशीर आसा. आता कोणी बांदला हो आतां आमी WRDच्या अंडर बांदून घेतला. एक्चुली म्हाका JE कल्पना आनी एक्झिक्युटीव इंजिनियर बाब शैलेश नायक हांकां मना काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा. कित्याक तर हांवें जुलयान रेजोल्युशन दिल्लें आनी विदीन 4 म्हयन्यांनी तरी पावसाक लागून डिले जालें. म्हाज्या रिक्वेस्टाक लागून आनी तांच्यांनी म्हाका बेगींतल्या बेगीन हें काम करून दिल्या. कोणाक यूज जाता तो हो लोक हे जे माळशेवाड्यार आसा न्ही त्या सायडीक जवळ जवळ 70-80 घरां आसा. तांची भुरगीं न्ही हांगा सरकारी शाळेन शिकूंक येता, तांकां तो बरो पडटा पायवाट. सो स्टुडंटा खातीर स्टुडंटाकूय आनी लोकूय येता जे ज्यांच्या कोणा कडेन व्हेहिकल ना न्ही ते फोंड्या वाठारान वचपाक ते चलत येता.